भुरग्यांक भक्तीन सोगल्या गायन करून येता, विश्वास दवरून येता, बाप्पा मुखार येता. आत्म्या सोतान बाप्पा बसूंक येता तुका, आत्म्या सोतान बाप्पा बसूंक येता तुका. Jésus mode dowरून, Jésus मुखार घालून, Jésus चिटकून रावून, बाप्पा मुखार येता. आत्म्या सोतान बाप्पा बसूंक येता तुका, आत्म्या सोतान बाप्पा बसूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी जो सदांकाल आसतलो त्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सावन आमच्या आस्काऱ्या बागीवोन जुसेवाजाचे पोरबेक ओत्मीक तयारी आमी सुरू करता. हे आमचे पोरबेच्या समारंभाक 9 दिसाची तयारेक एक मुखेल विशय आसा, तो म्हणल्यार तुका जेजू खोलायेन अणभवूंक बागीवोन जुसेवाजाचे देखीन उर्बेवोन गोवाय जावंक आमचेशी राव. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्तांव जाल्या आनी क्रिस्ताचे देखीक जिवंक आमी ताका गोवाई दिवंक मोगान आमी जबाबदारी स्विकारल्या. आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय म्हटल्यार आमचे क्रिस्ती जिणेक सोंपता तसल्या जिविताक प्रोयण आमचेशी राव. हो विशय आमचे जिवीत भोग करून आमच्या उतरा आनी कन्यांनो क्रिस्ताचे देखीचो जावंक उलो करता. बागीवो जुसेवाजान जेजूक आपल्या जिविताचो माज केलो आनी आपल्या आख्या जिवितांत आपल्या उतरा कन्यांनी वरवीं ताका साक्षी दिली. ताचे देखीन आमी सगल्यांनी आमचें जिवीत आज आमकां आख्खे आपोवण्याक सोंपता तसलें करूंक जेजूक दीस गोवाय दिवंक फावो ती कृपा ह्या मिसांत मागुया. हो नोवेनाचो पयलो दीस देवसीच्या पवित्र पुस्तक सेवाधर्मीक आनी गरिबांक गरजेवंताच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना तांच्या वावराचे देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच गोवा वेल्या आनी म्हापसा वारादा पासतूय आयच्या दिसाक आमी ह्या मिसांत मागुया. आनी हीच आयकोल्ली कल्पना मनांत सांबाळून ह्या जेजूच्या भोव पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमी तयार जातना आमी पातकी, आमी असोक्त, आमी देवा सोरशिल्लीं पातोक आदारून पयस केल्या म्हूण मानून घेवया आनी सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं
आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. Sumia kaglutku, sumia kaglutku, sumia kaglutku, sumia kaglutku, Krista kaglutku, Krista kaglutku, Krista kaglutku, Krista kaglutku, Sumia kaglutku, Sumia kaglutku, Sumia kaglutku, Sumia kaglutku. प्रार्थुया. बागयोंत जुजेवाजाक फुडें घालून ताची विनवणेन आमची सगळी मागणी, आमच्यो गोरजो, आमची तेसावां, आमचें आख्खें जिवीत, आमचें आख्खें कुटुंब देवाच्या हातांत घालुया. सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरतना किरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतल्या लिओ फॉन्सेका ह्या आमच्या भावा पासत ताच्या कुटुंबाच्या इतिहासावा खातीर. हो आमचो भाव नागोआ पिर्नी हांगा सरलो, तर ताचे बरोबर मेळ्ळोल्या उपकारा पासत बागयोंत जुजेवाजाक आनी देवाक आर्कां दिवया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजेवाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापुर्यान पोरसोळायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोटलें आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोरजोडलें. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदार आमकां कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन जुआवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत, जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय, तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत. हाका 3 गवायांची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रोगत. आनी ह्या तेगांची गवायकी एकूच. मनशाची गवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर बावार दवरता ताचे सवें ही देवाची गवायकी आसा. जो कोण देवाचेर बावार तेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सवें आसा. ज्या मनशा सवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां. ज्या मनशा सवें पूत ना
त्या मनशा सवें जिवीतूय ना. तुमचे सवें सासणीक जिवीत आसा कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. आनीक एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदय केल्यात. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुस्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोब्द परगोड जाता. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. जेकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui, sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui. जेजू स्वर्गा राजाचे शिव वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडारूक बरो करता. Sui sorvesporak, sui, sui, sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पोळेना फुडें धरणीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो. सायबा, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें, होय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. त्याच घोडेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगी नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगळ्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोइजेसान फॉर्मायिल्लें दान भेटय. पूण ताची खबर अदिकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज तावन बागयोंत जुजे वाजाचे आमच्या गोंय आनी दामाव महा दोन प्रांताच्या आस्क्याराचे पोरबेक आमी आमची आत्मीक तयारी सुरू करता. आनी आयज जावन आसा नोवेनाचो पयलो दीस. आनी आयज एक सोबीत सुंदर विशय, आमच्या नियाळाक आदार कसो आमी घेतला. आनी हो विशय जावन आसा आमचे क्रिस्ती जिणेक
सोंपता तसल्या जिविताच्या पयणांत आमचेशी राव. दुसऱ्या उतरांनी हो विशय आमकां सांगता आमचें जिवीत आनी आमची उतरां आमच्यो कोरण्यो जेजू भाशेन जावंक गरज आसा. आनी आमच्या जिविताचें पयण आमी करतना आमची उतरां आमच्यो कोरण्यो आनी आमचें आख्खें जिवीत त्याच जेजू भाशेन जावचे खातीर त्याच जेजूक आमच्या सांगाता राव म्हूण आमी जेजू लागीं मागता. मोगाड बाबा भयणानो, बावतिस्मा उदेशी आमी सगलीं क्रिस्तांवां आनी क्रिस्तांव कशीं आमी आमचें जिवीत जियेतना आमकां सूख आसा, दूख आसा, कोश्ट आसात, खुशालकाय आसा, फुलां आसात, कांटे आसात. आनी ह्या सगळ्या असल्या वातावरणांत आमी जियेतना तीन तत्वां भोव गरजेचीं. आनी तीन तत्वां म्हणल्यार भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग. जिवितांत सूख आसा, दूख आसा, खुशालकाय, आडकोळी आसात, फुलां कांटे आसात, पूण तीन तत्वां आमच्या जिवितांत आमी जिवंक गरज आसा. भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग. भाग्यवंत जुझेवाज आपलें मुणयारपण चलयतना जायतें ताणें केलें आनी आपल्या मुणयारपणा उदेशी ही तीन भोव गरजेचीं म्हत्वाचीं तत्वां भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग ताणें आपल्या जिवितांत उखलून दवरलो. ही तत्वां शिपडावंक आनी जिवंक तो वावुरलो. भावार्थ, जेन्ना हो आमचो भाग्यवंत जुझेवाज आमच्या गोंयांत आसतना ल्हान सुपुल्लो आसतना ताका सांतुलो म्हणटाले. कित्याक ताचो भावार्थ मनशांक मुखार पोरजोळ्ळो. मनशांनी ताचो भावार्थ पळयलो, कितलो ताका भावार्थ आसा, कशे भाशेन तो आपलो भावार्थ जियेता, कशे भाशेन तो आपलो भावार्थ परगोडटा हें मनशांनी पळयलें आनी ताका सांतुलो म्हूण नांव दवरलें. जेन्ना श्रीलंकेंत क्रिस्ती धर्माक, क्रिस्ती भावां भयणांक कोश्ट पडटाले तेन्ना ह्याच भाग्यवंतान थंयसर वचून क्रिस्तांव धर्म सांबाळलो, भावार्थ परगोटलो. भावार्थ थीर दवरूंक ताणें आपलें बळ, आपलो आदार तांकां फावो केलो. दुसरे सुवातेर बोरवोसो. जायतीं जाण पातकांत जियेतालीं, जायतीं जाण देवा सरशिल्लीं पयस आसतालीं, जायतीं जाण लग्न जायनासतना बाराबोर जियेतालीं, जायतीं जाण निराशीपणान आसलीं. आनी असल्यांक भाग्यवंत जुझेवाजान बोरवोसो फावो केलो. तांचें जिविताचें मोल ओळखूंक तांकां आपलो आदार दिलो. आनी सरशेवटी मोग. भाग्यवंत जुझेवाज मोग शिंपडायता. कसलीच अंतर करिना, धर्मा मदें कसलीच अंतर करिना, कसलेय जातीचो जावं ताका मोगान लेखता. गोडेक तो पिडेवंत जावं, गोडेक तो जाणटो जावं, गोडेक जिवितांत सांडलोलो जावं, तो ताचे सवें मोग दाखयता, मोगाच्यो कोरण्यो आदारता. मोगाड बाबा भयणानो, हें जावन आसलें ह्या भाग्यवंताचें जिवीत. ताच्याय जिवितांत कोश्ट दूख येताले, ताच्याय जिवितांत सूख आनी दुखाच्यो घडण्यो भितर सरताल्यो, पूण सदांच ताणें भावार्थ सांबाळलो, बोरवोसो दिलो आनी मोग परगोटलो. मोगाड बाबा भयणानो, आयज देवाच्या उतरांत भितर सरुया. आयज पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा की जंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा, आनी जंयसर जेजू ना थंयसर जिवितूय ना.
आनी जेन्ना जेजू खुर्सार मुखोळटालो तेन्ना ह्यो तिनूय तत्वां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात. जेन्ना त्या सोदपोतीन जेजूच्या कुडीर भालो सोडलो तेन्ना उदक आनी रगत ताचे कुशींतलें व्हांवलें. आनी तेन्ना त्या सोदपोतीन म्हणलें, खरेपणी हो देवाचो पूत. भावार्थ थंयसर आमी पळयता. त्या सोदपोतीन जेजूक लागून भावार्थ परगटलो. जेजूक लागून ताच्या जिवितांत भावार्थ उत्पन्न जालो. दुसरे सुवातेर बोरवोसो तो जेजू खुर्सार उमखोळटाना आंकवार मारिया थंयसर आसली. जेजूचो शीस थंयसर आसलो. आनी जेजून म्हणलें, ही तुजी आवय, हो तुजो पूत. आपूण गेलो म्हूण सगळेंच सोंपोंक ना, पूण हांव तुमकां म्हजी आवय दितां, बोरवोशाची खुणा. तुमी केन्नाच सांडची नात, कित्याक म्हजी आवय तुमच्या सांगाता आसतली. जेजू बोरवोसो मनशांक फावो करता. आनी तिसरे सुवातेर मोगाड बाबा भयणानो, त्या खुर्सार जावन जेजून मोग परगट केलो. कितलो आपूण मनशा कुळाचो मोग करता त्या खुर्सार जावन जेजून दाखोवन दिलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां, जेजू एका खोडकाराक भेट्टा आनी तो खोडकार आपलो भावार्थ जेजूचेर परगट्टा आनी म्हणटा, म्हाका बरो कर. भावार्थ थंयसर आमी पळयता. फुडें जेजू ताका ताच्या जिवितांत बरो करून बोरवोसो दिता. ताचें खोड नाच जाता. मुखार बाबा भयणानो, त्या मनशाचे गोडेक जिवितांत निराशीपण आयलेलें. गोडेक आपणाचें जिवीत सोंपतलें अशें ताका दिसतालें. पूण आतां जेजू ताका बोरवोसो दिता. ताका ताच्या पिडेंतलो बरो करता. आपणाक बरो कर अशें तो भावार्थ परगट्टा जाल्यार जेजू ताका बरो करून ताका बोरवोसो फावो करता आनी म्हणटा, वच, योद्न बेटोय, मनशा मदें वच, मनशा मदें मोगान जिये. मोगान जियोंक जेजू ताका आपयता. मोगाड बाबा भयणानो, आमच्याय जिवितांत, सगळ्यांच्या जिवितांत सूख आसा, दूख आसा. आमच्या जिवितांत निराशीपण भितर सरता. कांय पावटी कितें करचें कांयच समजना. पूण ही तीन तत्वां आमच्या जिवितांत आमी जियेता तेन्ना आमी जेजूचें जिवीत जिवंक पावता. आमचीं उतरां, आमच्यो कोरण्यो, आमचें आख्खें जिवीत जेजू सारकेलें आमी करूंक पावता. भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग. जाल्यार पयले सुवातेर भावार्थ. मोगाळ इश्टानो, भावार्थ खूब गरजेचो. जरी तर आमकां भावार्थ ना जाल्यार जेजू ना. जाल्यार जरी तर जेजू ना जाल्यार जिवीत ना. आनी ह्या पासत भावार्थ सांबाळूंक, भावार्थ वाडोवंक आनी भावार्थ जियोंक आमी वावरुया. आमच्या कुटुंबांत आमी जियेतना मागणें करून, देवाचें उतर वाचून, पवित्र सोबेचें शिकवण आपणावन, मोगाड बाबा भयणानो, आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय. आमचो भावार्थ आमी जियोंक जाय. कित्याक भावार्थ नासतना जेजू आमकां मेळचो ना आनी जेजू नासतना जिवीत आमकां मेळचें ना. दुसरे सुवातेर बोरवोसो. बोरवोसो जरी तर आमकां ना, मोगाळ बाबा भयणानो, आमचें जिवीत निर्फोळ. बोरवोसो खूब गरजेचो. जेन्ना आमी खाला पडटा, जेन्ना आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत नाका अशें आमकां दिसता, तेन्ना बोरवोसो आसप खूब गरजेचें. आनी हो बोरवोसो कोण दिता काय? हो बोरवोसो जेजू आमकां दिता. बोरवोशान तो आमचें जिवीत
बोरता आनी म्हणटा उठ, परतून तुजी वाट चल. कित्याक अशें हांवेनूय केलें. कालवार दोंगर चडटाना सकला पडलो तेन्ना हांव तसोच रावलो ना. हांव उठलो, परत चल्लो आनी सोडवण मनीसकुळाक जोडून घेतली. आनी ह्या पासत मोगाड बाबा भयणानो, आमचें जिवीत निराशीपणाक सांपडटा, दुखाक सांपडटा तेन्ना बोरवोसो सांबाळुया. बोरवोशान आमचें जिवीत बरुया. जेजूक आमच्या जिवितांत जागो दिवया. आनी तिसरे सुवातेर मोग. मोगान जिवंक जेजू आमकां आपयता. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग खूब गरजेचो. आनी ह्या दोनूय आज्ञाचेर आमचो आख्खो धर्म आदारलेलो आसा. जरी तर तूं देवाच्या मोगान जियेनाय, पेल्याच्या मोगान जियेनाय, जेजू तुज्या सांगाता ना. आनी जेजू तुज्या सांगाता ना जाल्यार जिवीत तुज्या सांगाता आसचें ना. आनी ह्या पासत मोगाड बाबा भयणानो, आयचो विशय आमचे क्रिस्ती जिणेक सोंपता तसल्या जिविताच्या पयणांत आमचेशी राव. आमचेशी राव. जेजूक आमचेशी रावंक आमी आपयतात. आनी जेन्ना जेजू आमच्या सांगाता आसतलो, होच जेजू आमकां भावार्थान वाडूंक आदार दितलो. बोरवोशान जिवंक आमच्या सांगाता आसतलो आनी मोगान जिवंक आपली देख आमकां फावो करतलो. आनी अशें आमी करून जियेता तेन्ना आमकां जिवीत मेळटलें. तर मोगाळ बाबा भयणानो, असलेंच आमचें जिवीत जावंक भाग्यवंत जुजे वाजाक फुडें घालुया आनी आख्खें जिवीत आमचें देवाच्या हातांत आमी उरपुया. उबी रावया. आनी हे वेळार कांय आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो भावार्थान देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पोवीस सभेन आनी धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. पोवीस सभेच्या वडिलांनी आपल्या बेसा पोरमोने आनी ताका सोंपता तसले आपले क्रिस्ती जिवीत जिवंक आनी ह्या पॉयंत तेंच करूंक आपले पोरजेकूय तसली वाट दाखोवंक, तशेंच पायप साहेबान घडून हाडलोले परिशोध वरवीं पोवीस सभेंत एकचार भागिलीपण आनी मिसांव अदीक फलवंत जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत को. आमच्या सरकारी वडिलां पासत मागुया. तांणी धर्मा बाबतीन उक्तेपण दाखोवंक आनी आपलो धर्म पाळूंक सगल्यांक सोबत्या दिवंक, तशेंच रोखडेंच आमच्या गोंयांत वेंचणुको जावच्यो आसात तेन्ना विविकपणान आनी शांतीन त्यो जावंक बऱ्यो आनी सात्वीक फुडारी निवडून येवंक नितोल सरकार देवान आमकां दिवंक तेच बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत को. डायोसीन चलतल्या कांय वावरा पासत मागुया. पवित्र पुस्तकाचो सेवाधर्मीक आनी गरीब गरजेवंतांचो कारितास गोवा वावर नेटान चलूंक आनी ह्या वावरांत जबाबदारी आसलेल्यांच्या कार्यांतल्यान क्रिस्ती जिविताक सोबता आनी फायद्याक पडटा तसली सेवा दिवंक
वावरूंक आनी तांच्या वावराचेर सुबा आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागूद कर. आम्हा समेस्ता पासत मागुया. आयज गोवा वेल्या आनी म्हापसा वावराडा पासत आमी आमची मागणी उबारतना ह्या नोवेनाक हाजीर आसलेल्यांचेर, ह्या वावराड्यांचेर, गोवल्यांचेर, पुरज्यांचेर आनी ताच्या गोवलीक वावराचेर वागिवून जुजेवाजाचे मजूतीन भरपूर आशिर्वाद पडूं. तशेंच कोविड-19 पिड्या आनी ह्या आमच्या वेल्या वायट निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागूद कर. ह्या वेळार रोगीच रावुया आनी जी मागणी आमी घेवन आयल्यांत, ज्यो गरजो आमच्या मनांत काळजांत आसात, भाग्योंत जुजेवाजाचे विनवणेन मुजतीन देवाच्या पांयां सरशीं घालुया. भोव सर्गीच्या बापा, भाग्योंत जुजेवाजान आपलें जिवीत जियेतना भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग हीं तिनूय तत्वां ताणें आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घातलीं. आनी हीं तत्वां उदेशी जेजूक ताणें आपल्या जिवितांत जागो दिलो आनी ह्याच जेजून ताचें जिवीत राखलें आनी सांबाळ्ळें. ह्याच तत्वां उदेशी आमच्याय जिवितांत जेजूचें आसणें आमी भोगूंक आनी आमचें जिवीत सांबाळूंक आमकां कृपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याच्या दानाक बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख, वावर धंदो, सगळें आमचें जिवीत आनी खेरीत भाशेन आमची क्रिस्ती जीण देवाक भेटोवया आनी गीत गावया बापाक मानदाना. बापाक माना गुणगुण बायलो, जाय काळजाची कोरी बोगदी, ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दया प्रिती. मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोडी, मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोडी, मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोडी, मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केली बेटोडी. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, सांत जुजेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर खोंडवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाच्या समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग
ओ क्रिस्ती लोकां मदें पुरगोटूंक आमचो तूं प्रोय कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Dolbaraco, survespordu. Povit, povit, povit. Dolbaraco, survespordu. Surgani sonsar bolja. Tudzia wojwowa utsorgi Tuka sojso Sorvesporaci nawieta Eta takazoj Utsorgi Tuka sojson. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट पोरगोटुया. सुमया जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी खालसींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टाव. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत
त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. अंकवार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदूता आनी सोडखाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सुर पदवेदार बापा, सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. मोगाड बाबा पिरानो भाग्यवंत सुसेवासान बावार्थ शिंपडायलो, बोरवोसो पोरगोटलो आनी मोगान जिवंक आपयलें. आनी ही तिनूय तत्वां ताच्या जिवितांत आसलीं देखून जेजू ताचे सांगाता आसलो. आनी जेजूक ताच्या सांगाता ताणें घेतलो देखून जिवीत संपूर्णयेन ताका फावो जालें. कित्याक जंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा. तर सदांच ह्याच जेजूक सांगाता घेवन कोश्टां दुखां आडकोळी मोदें भावार्थ जिवंक, बोरवोसो पोरगोटूंक आनी मोग शिंपडावंक आमकां आदार मागुया. आनी सगळीं बाराबोर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालनीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जण आसा जेजू, आमकां जिवीत संपूर्णयेन फावो करूंक तो ह्या संवसारांत आयलो. आनी हे वेळार ह्या उंड्या सैमान आमच्या काळजांत येता. ताका सांगाता घेतात आनी भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग आमच्या जिवितांत जियेतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कुमिन्यांव तयार जाला. जेजूक आमच्या म्हऱ्यान घेवंक येतले. तुमी आसात थंयच रावचें. पाद्री व सिस्टरी कोदिलीच्यो चेर वळी आसात तांच्या मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कुमिन्यांव वाटीत फुडें वेतेली. म्हणटोच हात मातसो अदिकूच भायर काडचो. पवित्र कुमिन्यांव फकत हातार घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भावा भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमिन्यांव घेवचो न्हय, पूण
बसूनच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांडावळीन कमिन्यांव घेवचो म्हूण आमी विनोती करता. जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना भावार्थान आनी सगळे भोगतीन ताका शेवया. हे वेळार गीत गावया, म्हज्या जेवणाक येयात म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू, आनी तूं म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव तुजे लागीं पोरातून मागतां. आनी म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता. आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कधीच दिवं नाका जेजू. आमेन. मोच्या जेवणाक येयात, बाबण खोशीन बसात, मोच्या कुडी रोगतात, खोशीदाद सायात. मोच्या जेवणाक येयात, बाबण खोशीन बसात, मोच्या कुडी रोगतात, खोशीदाद सायात. जेजू जिवीत तुजें सावती जिवीत आमचें. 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 उबे रावया. प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, सांजुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. मातशें बसूया. भावां भयणीनो, आयज आमी 9 दिसांची तयारी बागीवन जुजेवाजाचे परबेक सुरू केल्या. म्हाका खुशालकाय भोगता. देवान आनीक पावटी आमकां ह्या पवित्र जाग्यार हाडली आनी आपल्या उतरांतल्यान मिसांतल्यान जायती देणी तो आमकां दिवंक सोदता. आमच्या आत्म्याचें पोसण जावंक सोदता. देखून देवाक पयल्या दिसा खातीर हांव तुमचे बरोबर दिनवासतां. दुसरे सुवातेर हांव खेरीत भाशेन दिनवासूंक सोदतां आमचो फादर डायलन डिकॉस्टा, जो वेळ काडून आमचे मदें
ताणें आमकां मिसाची भेट भेटयल्या आनी बरे भाशेन विशया प्रमाणे देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां बरो संदेश दिला. आमकां समजता ते भाशेन आमी कितेंय तरी जिविताक व्हरूंक तसलो संदेश. फादर डायलन तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या भाव भयणांच्या नांवान तुजेर आशिर्वाद मागता. तुज्या वावराचेर बरी भलायकी तुका दिवं आनी असलोच बरो वावर तूं तुज्या मोळ्यान देवाच्या मोळ्यान करूं. तशेंच आमी दिनवासता फादर मॅवरिक फेर्नांडीस, जशें हांव म्हणटालो बाबा म्हणिनो, तो कारितास गोवा हाचो संचालक. आनी तुमी आयकोन जाणा आसतलीं वो वाचूनय जाणा आसतलीं. हालींच तांकां कारितास गोवाक 2 अवॉर्ड मेळ्ळ्यात. कुशालकायेची बरी आनी बरोसभर हांव तांकां शाबास दिता. स्टेट गव्हर्मेंटान बेस्ट NGO आनी बेस्ट एम्प्लॉयर ऑफ द डिसेबल्ड पर्सन्स. व्हडली खबर आमची डिओसिसीक. देखून ह्या बाबाक तुमच्या नांवान हांव खरें म्हणल्यार दीस नॉट द प्लॅटफॉर्म बट आय थिंक they deserve all this. तांकां हांव शाबासकी दिता आनी तांच्या वावराचेरूय भरपूर आशिर्वाद मागता. आनी हो दीस कारितास गोवा तांचे पासून भेटयला म्हण म्हाका सांगूचें दिसलें. इल्लोसो वेळ घेता बाबा म्हणिनो. ह्यो आमच्यो सदांच्यो चड न्हय, सदांच्यो कळवण्यो. नोवेनाच्या दिसांनी मिसां हे भाशेन जातात हांगा. सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15 रोमारियेची मीस. सांजे 4 वाजता आनी मागीर 6 हे मीस इंग्लीश भाशेन. आयतार दिसा मातशें दुसरी मांडावळ 9 तारखेर सकाळीं 5, 6:15, 7:30 आनी 9:15 रोमारीचे मीस. आनी सांजे नोवेनाच्या 11 दिसांनी मिसां जातात तेच पद्दतीन ती जातली. दोबाचीक परबे दिसा जानेराचे 16वेर मिसांची मांडावळी भाशेन सकाळीं 5, 6:15, 7:30, 8:30 आनी दोबाजीक मीस परबेचे मीस 10 वाजता. सांजे 4 वाजता आनी 5:30 वाजता निमणे मीस इंग्लीश भाशेन. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी तशेंच परबे दिसाची मिसां कांय विचून काडलेली मिसां तुमचे पासत लायव्ह स्ट्रीम जातली आनी तीच मिसां मागीर त्या यूट्यूब चॅनलाचेर उपरांत पळोवंक दिश्टी पडटली. हे पासून मीस खरें म्हणल्यार आतां रेकॉर्ड जाता. आमचे गोंयची डिओसिसीचो वेबसायट तो डायसिजन वेबसायट आनी मागीर 12 आदी सुमार तें टॅलिकास्ट करतले म्हूण आतां खबर मेवल्या. कांय आमच्यो ह्या गोरच्या आमच्या जाग्याच्यो थोड्यो सवलती आसात त्यो तुमी जाणात. बेश्टें तुमकां इन अ पासिंग वे कुमसारां आसात कोणाकूय मिसां दिवपाक, उपकार मागणी ओ विनंती बरोवंक, देणगी दिवंक, डोनेशन. आमचे स्टॉल आसा, धर्मीक वस्तू थंय मेळटात. कॅलेंडर जो तुमी चुकोवंक फावो ना ह्या वर्साचो. फर्स्ट एड सेल हें आसा. त्या भायर टॉयलेट्स, मागीर आमची फेरी, पिवपाचें उदक आनी तुमच्या पोटाची बूक मारूंक तुमचे सेवेक आसा आमचे सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन एट नॉमिनल प्रायसीस. हे फावटी फादर फेलिक्स लोबो आमकां आदार करता हें कॅन्टीन चलोवंक. म्हणटच तुमी थंय वेचे आनी तुमची बुकदान मातची. एक गरजेची कळवणी जी आमच्या गांवच्या पादविकारान फादर कॅनेथ तेलिस ताणें म्हाका ही कोर म्हणल्यार म्हजे लागीं मागला आनी ती म्हणल्यार ही आसा तशें वाचता. 2 उतरां ह्या जाग्या विशीं. तुमकां खबर आसतली हो जागो जंय बागीवन जुझेवाजाची नोवेना आनी फेस्त जाता तो जागो आमचे सांकवाळचे गरजेचो. ह्या जाग्या सरभोंवती 7 भाटां आसात जंय तुमची थोडी मोटरां तुमी गाडयो दवरल्यात ती पासून. ही सगळीं भाटां सांकवाळची गरजेची. कांय वर्सां फाटीं कांय लोक हे सगळे जागे आपल्या ताब्यान घेवंक सोदतात आनी हाचे विरुद्ध आमी कोर्टान झुजता. ह्या लोकांचे कोर्टान कांयच धरना म्हणटूच आतां हे लोकांक धर्माच्या नांवान लोकां मदें फुटी आनी झुगडी लावंक सोदतात. हाचें उदाहरण म्हळ्यार आमी कांय दीस फाटीं ह्याच जाग्यार पळयलां. तो तांचे नोश्टे मांडणेक बोलोना जावंक आनी सोत कितें तें जाणा जावन
आनी मागण्याच्या आदारान हो तोंटो सुटावो जावचो म्हूण देवाचो आदार आमकां जाय आनी मागता. म्हणटोच ह्या जाग्यार जानेराचे 23 तावन फ्रॉम 23 ऑनवर्ड्स 23 तावन दर आयताराक कॅरिझमॅटीक प्रेयर सर्वीस आनी मीस सांजे 3 ते 6 हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात. फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातीची उतरां वाचपां ओ बावडत्याची मागणी अशें करून आमकां आदार करूंक सोदतात आनी आतां पासून ओ मिसा आदीं सांगिस्तान येवन मेळचें. देव बरें करूं. उबी रावया. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत जुजे वाजाचे नोवेनाचे मागणे उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे. मोगाला बापा मोगाला बापा तुज्या पुतान तुझ्या पुतान आपल्या दोयलपणाच्या आपल्या दयाळपणाच्या ओजेपांनी तुज्या उतराचें बी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी मनशाच्या काळजांनी वोंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक भाग्यवंत जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे सुवातेन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनीक आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाला आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो केल्यो. आनी आमी सोगल्यांनी तुज्या पुताचे पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विचाराचेर जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोस्तांव. आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावंक म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेतना भाग्यवंत जुजे वाजा भाशेन बरी आनी सोंपता तसली क्रिस्ती जीण आमी जिवया. गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या भावा. भाग्यवंत जाल्ल्या आमच्या भावा विनोद्या तुझी मोसोत पावोय. साक्षी दिवन जेजू बावाट पोरसू उर्बेन बोर आमकां जागोय. जुजे वाजा आमच्या बावा तुझे पासोन आर्गा मोयमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना. जुजे वाजा आमच्या बावा तुझे पासोन आर्गा मोयमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोयमा सासना.